तुमकां सगल्यांक येवकार. पाप साहेब लिओ 14वो अशें सांगता, जो भावार्थ आमी इतलीं वर्सां जियेल्या तो आमी मोगान आमच्या कुटुंबांक आनी हेरांक वांटुया. आयचें हें नोवेन आमी तरणाट्यांक भेटयलां. आयच्या ह्या नोवेनाचो विशय जावन आसा देवाचें आपोवणें स्विकारूंक, तरणाट्यांक आकारून तांकां बरवशाचे नमुने जावया. आयच्या दोनूय वाचपांनी फुडाऱ्यांक एक खोरायेन संदेश दिला तो म्हणल्यार राजवटक्यो कितल्योय बोलवंत आनी वरिश्ट जाल्यार लेगून त्यो देवा परस व्हरत्यो जावंक जायनात. तशेंच आयज आमी आमच्या गोंयच्या कातिद्रालाची आस्कारीण अलेक्झांद्राची सांत कातारीन हिची परब समारंभता. तिचो खोडेगाण भावार्थ आनी देखीवून जिवीत आमकां एक बरवशाचो नमुनो जावंक ह्या मिसा बलिदानांत मागुया.
जाऊया सगळी आमी लागीं जोरया दुर्या देवा म्हाका न्हूया आणून आमचो ताका जोया कारोणांतून कोडो दोनिया जिवितांतून जोरू दोनिया आमकां भुरग्यांक वाट दाखोय तुज्या राजान पडून पावय कारोणांतून कोडो दोनिया जिवितांतून जोरू दोनिया आमकां भुरग्यांक वाट दाखोय तुज्या राजान पडून पावय देवानी लोले मोरचे इस्रायाचे बोलबोन फोचे समाजाया सोडान भुलास व्हडल्या दाया तुमचो दिनवास कारोणांतून कोडो दोनिया जिवितांतून जोरू दोनिया आमकां भुरग्यांक तूं वाट दाखोय तुज्या राजान पडून पावय सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. तुका जेजू कृपा देव. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्यांचे नावी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमची सोबे आसूं. तुझी सोबे आसूं. मोगाच्या इश्टानो पाप साहेब लियो 14वो ह्या वर्सा शपाय शमाय वडिलांच्या दिसा वडिलांक संदेश दिवन अशें सांगता जो बोवार्थ आमी इतलीं वर्सां जियेल्या तो आमी मोगान आमच्या कुटुंबांक आनी हेरांक वांटुया. आपल्या बऱ्या जिविताचे देखी वरवीं तरणाट्यांक आकारूंक तांकां बोरवाशेचे नमुणे जावंक आवय बापायक आनी वडिलांक देवाचें एक खेरीत आपोणें आसा. देखूनच आमच्या आदल्यांची मोडणी आसा फुडलें जोत तशेंच फाटलें जोत. तरणाट्याची पिराय सदांच वायटाच्या तुफानांक सांपडटा आनी जिविताच्या आव्हानांनी निराशीपण अणभवता. असल्या वेळार आमचीं वडिलां तर तांकां बोरवाशेचे नमुणे जायनात जाल्यार तीं वायट प्रसंगाक सांपडून विखाळी वखदां घेवंक पावतात. तर आयच्या नव्यान्याच्या दिसा मिसाची भेट समोर उमतना आमची जबाबदारी वळखुया आनी पयलीं आमच्या देखीवन जिविता वरवीं तरणाट्यांक देखीवन जावंक वावरुया. हे वरवीं तरणाट्यांक आकारूंक तांकां बोरवाशेचे नमुणे जावया. आज आमी आमच्या गोंयच्या कॅथिड्रलाची आस्कारीण आलेसांद्रियाची सांता कांतारीन हिची परब समोर ओंपता. तिचो खोडेगान भावार्थ आनी देखीवन जिवीत आमकां एक बोरवाश्याचो नमुनो जावन दी. आनी मिसाची भेट देवाक मानता तसली जावंक आमच्या तरणाट्या सवे तांची आकांनी बरी जावंक आमी बार घेवंक ना. तर वेळार सगळ्या पातकांची दूख धरून देवा लागीं बोगसणे मागुया. हांव पातकी सुर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बावयलो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मोनाची तोंतोलानुसार वायट आदारून बरें सोड हांवें जायतीं पातकां केल्या
almoço brat, almoço vod brat. E pasod pagyon sudan sanquanbari, sukliao dio dutani boktak, anitum kamba window. Moshigadiram cha service parade valaki, vinod pratun makto. Sor podvida diom chikakut koru kanam chipat kambuksung amka sasna cha chivitak pau. Amen. Pratuia Devasur Denecha Datara Anquarpon Samaluna Jesus Mokrunk आणि रोगोद वारोन ताका साक्षी दिवंक ही तुजी ओसक्त भुरग्यांक तुजी आपुरबायेची देणी भाग्यवंत कॅथरीन हिचो वार्षिक समारंभाचो दीस पाळटना तिच्या आंकवार निर्मळपणा आनी निरादीक भावाता पासत संतोसाना आमी तुका दिन वाचता आनी तिची विनवणेन आमकांय आमच्या जण एकल्याच्या बेसा पोरमणे निश्कळपणान सांबाळूंक आनी भावार्थान ती रावंक कृपा दी म्हूण आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो गौरव देव तुजे समेन पवित्र आत्मेच्या एकपणान जी येता रास उचलयता सासनाच्या ससनांक Amen. जानवायेच्या पुस्तकावेले वाचप प्रमाणीक मनशाचे आत्मे देवाच्या हातान आसात आनी कसलें दोग तांकां लागचे नात पिशाच्या दोळ्या मुखार ती मेलोलीं दिसलीं संवसार सांडून प्रमाणीक मनशां गेलीं तें एक नश्ट दिसलें तांचें मरण तांचो सत्यानाश म्हूण ही पिशीं समजली पूण तीं आपलीं शांत आसात मनशा मुखार दोग सोंसले जाल्यारूय ओमोर जिविताच्या बोरवाशान बोल्ल्यांत तांचीं काळजां थोडेंच दूख सोंसून खूब आशिर्वाद तांकां मेळटलो देवान तांची परिक्षा केली आनी तीं आपणाक मानतात म्हूण ताका ओळखून आयलें भांगार उज्यांत घालून तपासतात तशें देवान तांकां तपासलीं आनी होमाचें अर्पण कशें तांकां मानून घेतलीं देव तांकां भेट दिवंक येतलो त्या दिसा तीं सगळीं परजोळीत जातलीं आनी उशेलांतल्या किटां परी तीं देंवतलीं तीं राष्ट्राची नीत करतलीं आनी पोरजाचेर राजवट चलयतालीं आनी सर्वेस्पोर सासणांक तांचो राजा जातलो ताचेर पात येतात तीं ही सोत समजतलीं आनी विस्वाशी रावतात तीं ताचे सोवे मोगान जियेतलीं कित्याक ताणें विचून काडलोल्यांक कुरपा आनी काकलूत मेळटल्यो देवाचें उतोर्यें आमचो जबाब जातलो
रोडण्या दुकानी वोमतात तीं गायोना गावून करतात लिवणी म्हणया सियोनाच्या गुलामांक सर्वेस्परान परतून हाडले तेन्ना आमकां पयलें तें सोंपोनशें दिसलें. तेन्ना कुशालकायेन आसली आमचीं तोंडां आनी आमच्या ओंठांतलीं एक सारकीं सुटलीं गितां करता तीं गायना गावून करता लिवनी. ओन बावार्थी लेगून म्हणूंक लागले, कसलीं कसलीं ओजापां सर्वेस्परान आमचे खातीर केलीं नात. ओय, व्हड व्हड ओजापां सर्वेस्परान आमचे खातीर केलीं आनी आमचीं काळजां संतोशान मुरगोटलीं. रोडण्या दुकानी वोमतात तीं गायोना गावून करतात लिवणी. जशें नेगेबान उदकाचे लोट नव्यान व्हांवतात, तशेंच आमच्या गुलामांक परतून हाड सर्वेस्परा. रोडण्या दुकानी करतात तीं गायोना गावून करतात लिवणी. रोडण्या दुकानी वोमतात तीं गायोना गावून करतात लिवणी. वेता वेता दुका बरीत चल्लीं, हातान घेवन वोमचें बी. येता येता गितां गावून आयलीं, माथ्यार मारून खोंसाचे बरें. दुकानी वोमतात तीं गायोना गावून करता लिवणी. बागेवून पावलून कोरीतकारांक बरयलोले दुसरे चिटी वेले वाचप. बावा भयणीनो, बोडाय दाखोवंक सोदता ताणें सोम्या सोवे बोडाय दाखोवची. आपणाचीच व्हडवीक सांगता तो मनीस व्हड आनी मानलोलो जायना, पूण जाची व्हडवीक सोमी सांगता तो की मनीस व्हड आनी मानलोलो. म्हजें पिशेपण तुमी इल्लें सोंसलोलें जाल्यार, पूण खरेंच तुमी तें सोंसतात. म्हाका तुमचे पासत प्रेमाशा भोगता ती देवाचीच प्रेमाशा, कित्याक हांवें तुमकां क्रिस्ताक लोगणाचें उतर करून दिल्यात आनी हे पोरी एक निर्मूल आंकवार कशी ह्या एकाच पोतयेच्या हातान तुमकां घाल्यात. देवाचें उतर हें. शुभ वर्तमानाक सगळीं उबी रावया. Sorvespora, soy sorvespora, sorvespora, soy. Sorvespora, soy sorvespora, sorvespora, soy. Que te vorte udarpo, amcha somia Jesuche. Soy sorvespora, sorvespora, soy. Sorvespora, soy sorvespora, sorvespora, soy. सोर्बेस्पोर तुमची सोबी आसूं. मातेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या सिसाक म्हणलें, कुडीचो जीव काडटा ताका भिवू नाकात, कित्याक तांच्यान आत्म्याचो जीव काडूंक जायना, पूण आत्म्याचो आनी कुडीचो एकाच फाराक एमकोणाक नाश करूंक तांक आसा ताका उदीक भियात. पयशांक 2 शेरकां विकतात न्हय, तरी पूण तांतलें एकूय तुमच्या बापाक कोडो नासतना भूंय पडना. इतलेंच न्हय, तुमच्या तकलेचे सगळे केंस मेजलोले आसात.
म्हणटच तुमी भिवू नाकात. शेरक्यांच्या बिरयां परस तुमी अदीक व्हडती. देखून म्हजो पाटलावदार म्हूण कोणूय मनशा उजीर परगोटीत जाल्यार तो म्हजो पाटलावदार म्हूण स्वर्गार आसल्या म्हज्या बापा उजीर हांवूय परगोडटलो. पूण मनशा उजीर म्हाका नाकारता ताका स्वर्गार आसल्या म्हज्या बापा उजीर हांवूय नाकारतलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगच्या बाबा भयणीनो, आयचो दीस आमी कितें भाशेन तरणाट्या खातीर भेटयला. आमच्या कुटुंबांत, आमचे पवित्र सभेंत, आमच्या समाजांत वावराच्या सुवातेर आमकां जायतीं तरणाटीं मेळटात. तर ह्या तरणाट्या पासो देवाक आमी आज दिनवासुया. आनी ह्या तरणाट्यांक आमी बोरवोशाचे नमुणे जावंक कितें तरी करतले हांव, भावार्थाचे नमुणे जातले म्हूण आज आमी आमकांच भास दिवया. दर वर्साक आमी ह्या नोवेनांत वळी आमी वांटो घेता. 1, 2, 3 हो सगळीं नोवेन आमी करता. सो वॉट इज माय एम टू कम फॉर दीस नोविना एवरी इयर? कितें काय आमचो हेतू? बिस्ती नोवेनाक येवप. आमचो हेतू आमकां बागयोन फ्रांसीस शावियर आमकां सांगता की आमी जेजूक आमचो भावार्थ हाका आपणावंक, हाचे भाशेन आमी जावंक, आनी आमच्या कुटुंबांत आसा तांकां आनी कुटुंबा भायर आसा तांकां आमी बोरवोशाचे आनी भावार्थाचे नमुणे जावं. देखून आयचो विशय जावन आसा देवाचे आपोवणे स्विकारूंक, तरणाट्यांक आकारून तांकां बोरवोशाचे नमुणे जावया. मोगेच्या बाबा भयणीनो, आमकां आनी आमच्या तरणाट्यांक बोरवोशाचे नमुणे जावंक पवित्र सभेंत जायते भावार्थाचे नमुणे दवरल्यात. देखीक सांत जुझेवाज, सेंट मादर तेरेजा, सेंट कॅथरीन ऑफ अलेक्झांड्रिया जाचे आज आमी पोरब करता, सांत फ्रांसीस शावियर जाचे आमी नोवेना करता. आनी आमी बारीक नदर मारली जाल्यार आमकां दिसून येता की ह्या सगळ्या जे सांत आसात, मेजॉरिटी ऑफ द सेंट्स वर द यूथ. They were touched by Jesus and were called to follow him. पाप साहेब लिओ आमकां अशें म्हणटा, सेंट्स कीप द लायट ऑफ फेथ इन क्रायस्ट बर्निंग. सांत हो उजवाड, जेजू क्रिस्ताचो उजवाड जळटो दवरतात. ह्या साता भक्तांनी कितें केलें काय, आपले आपोवणें स्विकारून पवित्र सभेची शिकवणे वरवीं, साक्रामेंता वरवीं आनी भोव करून देवाचें उतर शिकून आनी आपल्या जिवितान ते वेव्हारांत घालून तांणी आपली आकारणी केली आनी भावार्थाचे आनी बोरवोशाचे नमुणे जाले. एका दिसाक एका तरणाट्या लागीं तरणाटें चेडूं तें ताचे लागीं विचारलें, तुजो बोरवोशाचो नमुणो कोण? ताणें म्हाका टाट करून जाप दिली, म्हजी आवय. म्हजे आवयंत हांव जेजूक पळयता. इन हर वे ऑफ लायफ आय सी द वे ऑफ क्रायस्ट. काय बरें न्हू? एक तरणाटें आपल्या आवयच्या जिवितान जेजूक पळोवप म्हणल्यार एक व्हडलें भाग. नाजाल्यार जायते फावटी आमी फक्त आमकां दिसता की आमी फक्त पवित्र सभेंत, पूण जेन्ना पवित्र सभेंतली आमी भायर वचून घरा येता तेन्ना आमी खरेंच हो जेजूचें आसणें आमचे भितर दिसी पडटा काय? पूण ह्या चेवडान, ह्या तरणाट्यान आपल्याच्या आवयच्या भितर जेजूक पळयलो. भुरग्यांक भोव करून तरणाट्यांक आकारणी, तांची भावार्थाची आकारणी करूंक तांची आवय बापूय तांकां भावार्थाचे आनी बोरवोशाचे नमुणे. पोप फ्रांसीस सेड, एवरी क्रिस्टियन इज कॉल्ड टू बेर विटनस टू क्रायस्ट. सगल्यांक जेजूचे गोवाय जावंक क्रिस्तांवांक आपयल्यात. तर आयचे पयले वाचप आमकां सांगता, प्रमाणीक मनशांक देव ह्या संवसारांत भावार्थाचे नमुणे करता आनी स्वर्ग तांचें इनाम जाता. जायते फावटी आमी जाय तें बरें करता आनी म्हणटा, फादर बरें करून कसलोच फायदो ना. फादर ताका बोगसणें पोत्तून दिवन कसलोच फायदो ना.
तर जरी तर आमी अशें करता जाल्यार आमी बहुत चुकता. आयचें पयलें वाचप सांगता ते भाशेन आमी पिश्यां भाशेन चिंतता. आमी प्रमाणीक मनशा भाशेन चिंतिना. आनी पिशीं समजली की ही प्रमाणीक मनशां मेली आनी ती काबार जाली, पूण ती शांत आसात, देवाच्या गोपान शांत आसात. तर आज आमच्या जिवितान आमी ह्या प्रमाणीक मनशा भाशेन आमी जिवंक जाय. आमी भावार्थाचे नमुणे जावंक जाय. दुसरें वाचप आमकां सांगता, भाग्योन पावलो आमकां सांगता, बोडाय दाखोवंक सोदता जाल्यार क्रिस्ता सोबें बोडाय दाखय. क्रिस्ता भाशेन जिये. जायते फावटी आमची बोडाय कोणाचेर आसता काय? आमची बोडाय आमच्या पयशांचेर आसता, आमचे स्टेटस आसता ताचेर आसता, आमची नांवां काडपाचेर हाचेर आमची बोडाय आसता. पूण जेजू क्रिस्ताचेर जाची बोडाय आसता, जो जेजू क्रिस्ताची शिकवण आपल्या जिवितांत जिवंक वावुरता, तो भावार्थाचो आनी बोरवशाचो नमुणो जाता. आनी शुभ वर्तमानांत जेजू म्हणटा, संवसारांत कोणाकूच भियेनाकात. कोणाकूच भियेनासतना म्हजो परगोटणार जा. आनी ह्या संवसारांत आनी फुडल्या संवसारांत तुमकां इनाम मेळटलो. तुमी यू आर वर्थ मोर इम्पॉर्टंट दॅन एनीथींग इन दीस वर्ल्ड. हेंच आमी भाग्योन फ्रांसीस शावेराच्या जिवितान पळयता. दुसऱ्यांक भोव करून तरणाट्यांक प्रमाणीकपणाचें आनी भावार्थाचें जिवीत जिवन जेजूक ताणें परगोटलो. आनी आज पर्यंत तो आमकां बोरवशाचो नमुणो. आज कितलीं जाणां आमी ताका बोरवशाचो नमुणो करून आमचें जिवीत आमी बदलता काय? मोगच्या बाबा भयणीनो, जरी तर आमी तरणाट्यांक हे बोरवशाचे नमुणे जावंक जाय जाल्यार दोन वस्तू आज आमी करुया. पयले सुवातेर प्रमाणीकपणाचें जिवीत आमी जिवुया. लेट अस लिव अ रायटियस लायफ, नॉट एन अनरायटियस लायफ. जो कोण देवाक भियेता न्हू, जो कोण देवाचो मोग करता न्हू, तो आपली जीब सांबाळटा, ते आपले हात सांबाळटा, आपले पांय सांबाळटा. जायते फावटी आमी एक जिबेचेर जेजूक घेता आनी एक फावटी आमी फिरगोजेंतली भायर गेले उपरांत एकामेकाच्यो खबरो करून जिबेन आमी दुसऱ्यांक तासून उडयता. सोंपता काय तें आमकां? हें काय आमचें प्रमाणीकपणाचें जिवीत? I don't know what type of spirit comes on us, as long as we are in the church, and some people, they come, they kneel and they receive the body of Christ. Once they go out, they started gossiping about others' dresses, the way they are going in their life. सगळ्यो आमी खबरो करता. सो प्रमाणीक मनशाचें जिवीत देवाचेर दवरलेलें आसा. आनी जी कोण प्रमाणीकपणान जियेतात ती पवित्रायेन जिवंक वावुरतात. In 1 Thessalonians 4:7 आमकां सांगता, God has called us to be holy, not to be immoral. Immoral is not only sexually, but through our thoughts, our words and our deeds. जशे तरेन आमी एक वर आमचे पवित्र सभेन सारता न्हू, तेच भाशेन एक वर आमच्या कुटुंबांत आमी सारुया. And let us see what I am doing in my family. हांव प्रमाणीकपणाचें जिवीत जियेता काय? आमकांच विचार करुया. दुसरे सुवातेर जेजूचे परगोटणार जावया. इट्स व्हेरी सिंपल टू गो आउट ऑफ द हाऊस, युअर डोमेस्टिक चर्च, and to teach catechism, to give a talk, to preach like me over here. It's very simple. वचून दुसऱ्यांक सेवा कर, दुसऱ्यांक बरी उतरां दी, दुसऱ्यांक बोगसोणें दी, पोत्तून बोगसोणें दी दुसऱ्यांक आउट ऑफ द हाऊस. जेजूक परगोटूंक व्हेरी सिंपल. पूण आमच्या कुटुंबांत आमी कितलीं आमी जेजूच्या परगोटणार जाता काय? आमच्या गोरकाराक, आमच्या गोरकानीक, आमच्या भुरग्यांक आमी कितलीं मोगान लेखता काय? ताका आमी कितले फावटी बोगसोणें दिता काय? तांचे बसत आमी दिमी घालून आमच्या कुटुंबांत कितली मागणी करता काय? जेजूचो मोग न्हू. जेजू जाण आसलो की आपणाचो जाका हांवें विचून काडल्या ते म्हाका सोडून वेतलो, एकलो नेगार वेतलो, एकलो म्हाका लावून दितलो, म्हाका विकतलो. तरी आसतना तो तांचो मोग करता, तांकां बोगशिता. पयलेच पातो कोशचे पयले तांचे पांय धुवन तांकां बोगसोणें दिता. आयज आमच्या कुटुंबांत हें जाता काय? पयरा म्हणटालो हांवें फिरगोजीन चोयल्या सगळीं बेस्ट दिसा सारकी सायलन्स, पिन ड्रॉप सायलन्स, नो नथींग इन द मायंड.
I can think nothing wrong in my mind, nor say anything through with my mouth. पण एक पावटी आमी घरा गेले उपरांत कितें येता काय आमचेर? We are called to be saints only in the church and not in the domestic church. We are called to be proclaimers of Jesus outside the church and not inside the domestic church at home. मोकशा बाबा बहिणीनो कितें तरी शिकूया. जेजूचें उतर आमच्या उतरांतल्यान आनी कोन्यांतल्यान आमच्या सुखांत तशें दुखांत पिडेंत तशें भलायकेंत आमी परगटुया. आनी जेन्ना आमी अशें करतले, when I will be a witness of hope in my own family, then the Spirit of God will help me to be a witness of hope outside my family for the youth. एकलो तरणाटो म्हणटालो म्हाका, फादर फिरगोचेन कितें मेळटा म्हाका? कितें मेळटा फिरगोचेन दिवन? म्हजी आवय आनी बापूय सदांच मिसाक वेतात, पूण मिस आसोन येयल्या उपरांत हांव नको फादर, वॉट टायप ऑफ स्पिरीट कम्स ऑन देम, आय कॅनॉट सी क्रायस्ट इन देम. बट कॉन्ट्री टू दॅट गर्ल, शी सेड दॅट आय कॅन सी क्रायस्ट इन माय मदर. तर आज आमच्या कुटुंबांत आमी कोणाक परगट करता काय? ती आमी तेच कोत्ताले न्हू, रोजरी कोत्ताले, तेय बी आतां कोत्ता जाल्यार खबर ना. Is there a time for God in our family? The way we kneel in the church, in the prayer room, can we kneel in our own families to bear witness to Christ? तर मोगाच्या बाबा बहिणीनो, आमी जेजूच्या परगोटणार न्हू फकत कुटुंबा भायर ओ फिरगोचे भायर ओ फिरगोचे भितर, पूण आमच्या कुटुंबांनी आमी जावं. तेन्नाच आमी आमच्या तरणाटे जे कुटुंबात आसात, वाड्यांत आसात, तांकां आमी बोरवोशाचे नमुणे जावंक पावतले. तर अशेंच करूंक आमकां करपा मागतना एकूच मतीन दवरया, जीसस वॉज द विजिबल इमेज ऑफ द इनविजिबल गॉड. वी ईच अँड एवरी क्रिस्टियन इज कॉल्ड टू बी द विजिबल इमेज ऑफ द इनविजिबल क्रायस्ट. हें मतीन दवरूया. आनी आमी आमच्या जिविता उद्देशी, आमच्या उतरां आनी कोरन्या उद्देशी आमी बोरवोशाचे नमुणे आमच्या तरणाट्यांक जावंक भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराक फुडें घालून ह्या मिसांत मागूय. उबी रावया. हे वेळार आमची मागणी देवा मुखार दवरुया. आमच्या धर्मीक वडिलांनी जेजूचो संदेश आपल्या खासगी जिविताचे देखींतल्यान दुसऱ्यांक परगटूंक जेजूची कृपा तांकां मागुया. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी आपणाक विचून काडलोले पोरजेची सेवा करतना पोरजेच्या काळजांनी बोरवांचो थिरावंक तांकां देवाचो आदार मागुया. आमच्या 2 प्रांतांत दोतोरनीचो वावर चलयतल्या डायसेजन कॅथेकेटिकल सेंटर हाचो वावर भुरग्यां आनी दोतोन शिकोवप्यां वरवीं अदीक नेटान चलोवंक बापाचो सांगात तांकां मागुया. आमच्या 2 प्रांतांत तरणाट्यांची आकारणी करूंक वावरतल्या डायसेजन यूथ सेंटर आनी हेरांचो वावर सुफोल जावंक, तशेंच तरणाट्यांनी जेजूक आपल्या जिविताचो बोरवांचो म्हूण आपणावंक बापाचो आदार तांकां मागुया. आमच्या गोंय 2 प्रांताच्या से कॅथेड्रलाची आस्कारीन अलेक्झांड्राची सांत कातारीन हिचे पोरबे सोमयार पवित्र सोबेंत वावुरतल्या फुडाऱ्यांनी देवाचे आपोवणे स्विकारून दुसऱ्यांक बरवशाचे नमुणे जावंक बापाची कृपा तांचेर मागुया.
आमचे मागणे ऐकून घे बाबा. Bo dayal बापा, सगळें बरें तुजें हांव उपजता आनी जेजून आमकां ह्या संवसारान हें बरें आपल्या जिवितांतल्यान मनशाक कुळाक वांटलें. आमच्या जिविता उद्देशी आमी दुसऱ्यांक जेजू सारके नामणे ह्या संवसारान जावंक निर्मी. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. Jabal vinilo emojani tumci bolida surpud vidar de baba pak manta to slensa murmakat. येदुच्याने बलिदान आपल्या मारांगाने मोहिमे आमच्याने के पवित्र सोबेच्या आदवा सर्वेस्फोट मानून घेऊ. प्रीतीच्या बापा भाग्यवंत कातरिनाच्या जोयताच्या एवढा सक हे दिनवासनेची बलिदान आमी तुका भेटयता. तुझ्या मोगा खातीर तिणें मानलोले झूज आनी भोगलोले कश्ट तुज्या नांवाक मान आनी तुज्या काळजाक संतोश दिवंक पावली. तशेंच आमचे दिसपटे जिणेन तुज्या मोगा खातीर आमच्या ताळण्यांचेर झूज मांडूंक आनी एपोरी तुका मान आनी संतोश दिवंक दोळायेन आमकां करपा दी. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमची सवे आसूं. तुमची सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी सर्वेस्परांताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. उयोचे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सुर पदवीदार आनी सासणाच्या देवा सुर काळ्या सुरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक पावो. व खायदो नितीसर आमच्या फायद्यासून भाग्यवंत कातरीन तुजे रक्षसाक्षिणीन जेजूच्या पावलांनी चलून आनी आपले रोगोत वारोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे परी तुका गोवाय दिवच्याक आमकां तूं गोड करताय आनी अशी तांच्या असोकतायेन क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं तुजें बळ सुपनाय पळजोडायताय. देखून सुर्गीच्या देवदूतां सांगाती आमी प्रितुमेर निरंतरी संतोशान तुजी स्तुती गायता.
Sorbes por tu Sorgani संसार बहुल्या तुझ्या वैभवात उत्सर्गी तुका सोय सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय Sorbes porace navi eta Sorbes porace navi eta taka Soy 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 taka Soy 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 Utsorgi tuka soy soy Utsorgi tuka soy soy बापा खरोच पवित्र तो सगळ्या पवित्रपणाची चोर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कोच मोरून ससून विचारीत आनी उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमची पसत समोर पुंची तेच पोरी जेवण जात आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिल्यान म्हणलें तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान सासनीक कराराचें हें रगत पातकांचे बोगसून हे मेलच्याक तुमचे पसत आनी सोमेस मनशा पसत तें वारोतलें हे म्हज्या उगडासाक करात Bawartazo good porgotoya Sumya Jesu Ami ondokata Ani he kashitle bieta Title pauti tu voi bobalisur Ami tuje moron porgota Bapa जेजूच्या मोन्नाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी गुणास करता आनी हो जिविताचो गुण आनी सगळ्यांची खाल्स तुका समोर पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां भाव केले देखून आमी तुका दिन बसता आनी जेजूची कूड रगतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे पिर्तुमेचेर विस्तारलोले तुझे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी लिव आमच्या बागवन बापा फिलिपनेरी आमच्या गोवडी बापा सिमिया आमच्या दारी गोवडी बापा आनी सगळ्या यज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणांचो बोरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या बाबा भयणांची काकूत कर तांकां आनी तिचे इश्टागोदीन मेल्ल्या समेस्तांक तिचें पोर जोडीत मुखामोड पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया क्रम आमी मागता अशांक फार मरे देवाची माये संगाती भाग्योन जेतीचो पोती भाग्योन धर्म आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांच्या संगाता तुजी महिमा गाफूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवीदार बापा सर्व बंदर आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना भावयनीरो आमी आवय बापूय कशी वडील कशी आमकां जण एकल्याक जबाबदारी आसा आमी आमच्या तरणाट्यांक व्हड देखीचे नमुने आसा आनी कार्य आमी पाळटना आमकां देवाच्या आदाराची गरज
देवान दिल्या बगर आमच्यान तें करूंक जायना थोड्या वेळार आमचें जिवीत आनी अदी करून आमचें तोंडाट्यांचें जिवीत देवाच्या हातान घालुया आनी जेजून शिकयल्या मागण्यान मागुया आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी गोष्टी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडो किराज आसा आमकां दी आनी आमी आमची इश्टुयेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगूस आनी आमकां तारीर दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परासर वायटांतली आमकां निवार दोय करून जिवितांत सबस्का आमकां दी सुरींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशोत रेखतां तर आमकां तुजे उदार काकृतीन स्वर पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दवरून दोतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावात ताचे दीस घाल आनी तुजी कुशी पोरमणी तिका शांती दी आनी तुज तिका एकवटान सांबाळ चवची येता राज बसलयताय सासनाच्या ससना सुम्याची शांती सोदांक घाल तुमची सभे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दिवया देवाची श्री संसाराचे पाप काटले आमची काकूत देवाची श्री संसाराचे पाप काटले आमची काकूत देवाची श्री संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी वस्तो जेजू सगल्या देण्याचो दातार आमकां आमच्या क्रिस्ती जिवितान एक व्हड नामणो ह्या जेजूक आमच्या जिविताचो नामणो करून ताचे सारकें जिवीत ह्या संवसारान जिवंक सोदता ती सगळीं आमी सुभागी मोगाच्या भाव भयणीनो कातोलीक धर्माक जाणी बावतिस्माचो संस्कार घेतला फक्त ताणीच कमन्याक घेवंक दोनूय बाजूंनी फुडें सरचें. While we greatly appreciate the presence of members of other religion at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to both the sides of the aisles to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. कातोलिक धर्मामध्ये ज्यांनी बाप्तीन संस्कार घेतलेले आहे त्यांनीच ख्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे. जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बपतिस्म संस्कार ग्रहण किया है वे परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आए.
वाचुऱ्यांचो सांगाती ताचे जेवण ताचे बोन सोमी जेजू सोमी जेजू सोमी जेजू 40 दिसांचो रस्तो वयर दोंगरार पावपाक उरलो बुकेचो गेलो हुस्को वाटेकीरा सापडलो वाचुऱ्यांचो सांगाती ताचे जेवण ताचे बोन सोमी जेजू सोमी जेजू सोमी जेजू वाचुऱ्यांचो सांगाती ताचे जेवण ताचे बोन सोमी जेजू सोमी जेजू सोमी जेजू soporlo sornico urdo dielo rucico sornaslono deva papa dalolo watsurianzo sangati tace jevon tace bon somi Jesu, somi Jesu, somi Jesu, watsurianzo sangati, tace jevon tace bon, somi Jesu, somi Jesu, somi Jesu, devane Jagele, Mozake Tortan Sale, Devache Urkundeni, Karisole Sontosle, Watsurianzo Sangati, Tace Jevon Tace Bon, Somi Somi Jesu, somi Jesu, watsurianzo sangati, tace jevon tace bon, somi Jesu, somi Jesu, somi Jesu. प्रार्थूया. भोव पवित्र आणि सोर बोलीस देवा अंकवारपणाच्या आणि रोगसाक्षीपणाच्या जोयताक लागून पाग्योन कातरांनी तुझे भक्तीनी मोदी उबारून तुवें मुकूट दिलोय. आमी आतां घेतिल्ल्या संस्काराच्या बोडान सोर वायटांचेर दिरान जोयत व्हरून सर्गीचे मोहिमेक आमी पावशी कर. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. Lucia. आयची मिसाची भेट समोर रमलेल्या पाद्री अलेक्झांडर आनी देवाच्या उतराची मोडणी केल्ल्या फादर सावियो हांकां आमचे दिनवास. तशेंच ह्या मिसांत वाचपाक केलोल्यांक आनी गायनाची मांडावळ केलोल्यांक आमचे दिनवास. आयज बागयोन फ्रांसीस सेवेराच्या नोवेनाचो दुसरो दीस. दिसपट्ट्या मिसाचो वेळ 6, 7:15, 8:30, 9:45, 11, 3:30, 5 आनी 6:15 वाजता.
कुमसाराक तुमच्यान बाजिलिकेच्या साक्रिस्तींत सकाळच्या 5:30 ते 11:30 आनी सांजेच्या 3 ते 6 पर्यंत वचूंक येता. तशेंच म्हज्या दाव्याक भायल्यान कावन्सिलिंगाची वेवस्था केल्ली आसा. कोणाक वचूंक जाय जाल्यार वचूंक जाता. सकाळचें 8:30 ते 12:30 आनी सांजेचें 3:30 ते 5:30 वाजता. दर सकाळीं 5 ते सांजे 6 पर्यंत बाजिलिकेंत पयस संस्काराची बसवण जाता. तुमी थंय जेजूक सांगाता वेळ सारूंक जाता. ह्या मिसा भेटेंत भोगटीपणीन भाग घेतल्या तशेंच हो वातावरण पवित्र करूंक वावुरतल्या सगल्यांक तुमकां आमचे दिनवास. आयज एलेक्झांड्रियाचे बागियोन कातरिनाचे परबे सोमयार 10 वाजता से कॅथेड्रलांत दोबाचीक मीस आसतले. चोत्राय दोरची हांगा 11 वरांचेर मीस आसचे ना. फाल्यां पिडेस्तां पासत भेटयलोलो दीस 3:30 वरांचेर मिसाचेर तांचेर किरीत मागणी आसतले. हे बाबतींत तुमकां व्हेकल पास जाय जाल्यार कंट्रोल रुमांत मेवतले. 29 तारखेर सगळ्या याज्ञिकांक आनी धार्मीक भाव भयणांक भेटयलोलो दीस. त्या दिसा याज्ञिकां आनी धार्मिकां पासत आमी किरीत भाशेन मागतले. 27 तारखेर 9:15 वाजता अंतो धर्मीक जमात इंटर रिलिजियस मीट आसतली. त्या दिसा 9:15 आनी 11 वरांचेर मीस आसचे ना. सगळे उबे रावया. Sorbispor तुमची सोबे आसूं. तुमची सोबे आसूं. सर पदवीधर देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. तुमच्या तरणाट्यांक देखून नमोणे जावंक जेजूच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. सान फ्रांसीस शावेराक मागणे. सान फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुझें काळीज सगळेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर पुरगटूंक देसा देसांनी तूं केलोय आनी तुजो जीव चोरून मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन बोल्लो आनी संवसारांत तुजी कूट लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवास जावं. आनी आतां आमचे पासत तुजी विनोती मागता. जण एकल्यान आपणाक जाय तें मागचें. आमचे ओत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शांती पावय म्हूण मागता. आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाकांटाव. आमेन.
मागता मोजो तुझी कोरताय म्हूण मिलाग्री आमी सोमेस मागता मोजो तुझी कोरताय म्हूण मिलाग्री फुलां भेटोवंक व फुलां हाडूंक पयशे दिवंक सोदतात जाल्यार बाजिलिकेच्या लिटरजी डेस्कार व कंट्रोल रुमाक दिवंक जाता. तुमच्या काशा वस्तूंचो तुमी सांबाळ करचो. कोणाकूय सांडलेली कसली वस्त मेळत जाल्यार बाजिलिकाच्या हेल्प डेस्काशी वचून